पणजेच्यान फोंडे वतना वाटेर एक भोम हो गांव लागता। भोम गांव हो एक ल्हान आनी शांत असो गांव, पूण फाटले कांय म्हयने जाले भोमाचे लोक पेटून उठल्यात, रस्त्यार आयल्या। आनी ताचें कारण म्हणजे हो रस्तो, हो नॅशनल हायवे गोवा सरकार वायडन करपाक सोदता, ताचें एक्सपान्शन करपाक सोदता आनी अशे तरेचे हायवेज वाडोवपाचें वायडनींग करपाचें काम ऑल ओव्हर गोवा चालू आसा आनी ताचोच भाग म्हणून हो हायवे आतां वाडपाचो चालू आसा। आनी अनेक वायडनिंगा खातीर कांय लोकांची घरां गेल्या, कांय कडेन खूब विरोधूय जाला आनी कांय कडेन तांच्यांनी बायपासूय काडिल्ले आसा। पूण हांगाचे लोक आसा ते इतले सद्याक पेटून उठल्या की तांकां हो कसलोच रोड नाका। ते सरकाराक सांगता की आमकां बायपास रोड काडात, हो रस्तो तुमी वायडन करनाका, कारण आमचे खूब घरां वतात, कांय देवळां वता, कांय इवन शेतां वता असो तांचो दावो आसा। सो इतलें जालें प्रकरण की कांय दिसा पयलीं हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स आयले आनी तांणी हांगा सर्वे करपा खातीर काम सुरू केलें आनी सगळो गांवचो लोक आयलो आनी तांणी ताका विरोध केलो आनी सरकारान आनी पुलिसांनी तांकां जाणटे पळयनासतना, भुरगे पळयनासतना तांकां सगळ्यांक बसीन भितर भरून कुळ्या पयशांचें व्हरून सोडलें आनी आपलें काम करून घेतलें। सो आतां अशें दिसता की हें प्रकरण आनी चिगळपाचें आसा फुडें। लोक हांगा कसोच शांत जावपाचो ना आनी ते आपल्या हाजेर ठाम आसा अशें दिसपाक लागलां। सो म्हणून आमी आयज आयल्यार हांगा पळोवपा खातीर की एक्झॅक्टली तांचो डिमांड कितें आसा आनी कित्याक ते इतले सामके पोटतिडकीन ह्या हाका विरोध करतात। हो जो प्रॉब्लेम आसा आनी भोमाचो जो इशू आसा तो फक्त हे 2 किलोमिटर पुरतो मर्यादीत आसा। हो जो कॉन्ट्रोवर्शियल रोड आसा तो ह्या पॉयंटा वयल्यान स्टार्ट जाता आनी तो बाणस्तारी ब्रिजा पर्यंत हो जो 2 किलोमिटर जो स्ट्रेच आसा त्या स्ट्रेचा भितर हो भोम गांव येता आनी हातूंत मॅक्झिमम घरां आसा आनी सामकी दाट लोकवस्ती आसा आनी म्हणून मॅक्झिमम डॅमेज ह्या ट्रॅका भितर जाता। आनी म्हणून देर वॉज अ प्रपोजल, एक असो प्रस्ताव आयलो की हाका बायपास करपाचो, एक बायपास रोड काडपाचो, सो दॅट ही लोकवस्ती वाचतली आनी ज्या जाग्याचेर लोकवस्ती ना, घरां ना, थंयच्यान हो रोड काडपाचो। 2 किलोमिटर फक्त आमी खंय तरी नाका त्या गोष्टीक हें करिना। ज्या जाग्यार तुम्ही बायपास काडलेलो आसा पळय, बायपास काडला एका, जर ऑप्शन नासलेले वेगळी गोष्ट। आनी जी आमी उलयता पळय बायपास, ते आमचीच जागा आसा सकयल, खंयच्यानूय काडूंक शकता। कोण आसा कसो दिसता, कोण बिल्डर लॉबी, 100% बिल्डर लॉबी। जी आता कन्वर्शन जावंक लागले पळय, थंय खंय तरी मार बसलो आमकां। आनी हे जे दोंगर आसा पळय आमचे वयले एमटी दोंगर आसा पळय, हेजेर आतां सगळे कडेन आमची पळय 100तले 80% जागा आमी ऑलरेडी हेका दिली, इंडस्ट्रीक दिली। सो आनी भोमान जागा उरलेली ना, कांयच खबर ना आमकां, आयज पर्यंत खबर ना। ऑलरेडी आमची जमीन ताब्यान घेतली तरी आयज पर्यंत आमकां खबर ना बाबा रोड कसलो येता तो। फक्त तोंडान सांगले, सर तुमकां तोंडान सांगलेल्यार तूं मानूंक शकता, असो वयता तसो वयता, फक्त पिक्चरां हातीन काडटा आनी लोकांक दाखयता ना ही 4च घरां वयता आनी काय वचना। म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे आख्खो गांवच नश्ट करून वयता तो। ही खंय तरी फटिंगपणां करून आमकां काबार करपाचें षडयंत्र आसा। आनी हितून कितें जाला, मदल्यान जर रोड गेलो जाल्यारूच ही दोंगर एरिया आसा पळय ती डेव्हलप जावंक शकतली। हें तेंचें इंटेन्शन, कित्याक त्या एका दोंगराक एक्सेस मेळना तेंकां। इश्ट पर्यंत आमकां देवान शक्ती दिल्ली आसा, आमी खंयच्याच परिस्थितीन फाटीं सरचे ना। तुमी पळयलां आसतलें आमची बॉडी लँग्वेज लोकांची जी आसा पळय तुमकां कळोन चुकली आसतली, कितें आमी केदे बुलडोजर बसून येयले न्हू, आमी गुळी घेवपाक पसून तयार आसतले फुडें। म्हाज्या हितून हांव सांगता, तेणें कितलोय म्हाका काबार करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाजें इंटेन्शन एकूच आसा। म्हाका खूब ऑफरी येयल्यो तेजेसाठी सर म्हणून, पूण हांव जो सरला तो जिवाक भिवनूच भायर सरला। आनी लोकूय म्हाज्या म्हाका गर्व आसा हे लोकांचेर जे आमच्या वर झडटा पळय। प्रत्येक मनीस आयज खंयच्याच परिस्थितीन फाटीं सरचो ना म्हणटा, त्या जाणट्यांनी पसून दाखोवन दिल्ले आसा। आतां फुडें गेले जाल्यार तांकां जर ते नायलॉन 66 जावं आनी कितें करपाचें आसा जाल्यार अवश्य करूं न्ही। प्रियोळान ती परंपरा एकट्याचो बळी घेतल्या उपरांतूच ताका सक्सेस मेळटा। तुमी त्या सराचेर वचपाक तयारी आसा तुमची? 100% आसा, ते हितूनच भायर सरलेले आसा। खंयच्या आयज नाल्यार फाल्यां मरतलेच आमी, मरण हें आसाच प्रत्येकाक। जाल्यार बऱ्या कॉजाक जर मेले जाल्यार ताका हें ना, खंय तरी लोक याद धरतले। पूण हे स्थळ आमी काबार करून दिवचे ना, घराच आमकां पडलेलें ना। आतां ही कितें रिवेंज घेवपाची हें करामती ह्यो सगळ्यो, खंय तरी आपल्या दुस्मानांक काबार करपा खातीर हो षडयंत्र सगळें। जेन्ना तूं दुस्मानांक काबार करतलो तूं गांव काबार करतलो। इतली तळी आसा पळय न्हू, हेजे झरे केन्नाच बंद जायना।
म्हणजे उदक केन्नाच कमी जायना. तुम्ही म्हाका म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता, हो एक वाडो, नागझर वाडो, आनी हांगा दाट घरां आसात, तेकून तेकून घरां आसा, आनी सगळीं 64 घरां आसात खंय हांगा. आनी हो तुमी वयर पळयतले हायवे वयल्यान गेला, हो सद्याचो एक्झिस्टींग हायवे. सो हे सगळीं घरां आसा ते चडशीं 15-20 मिटरां भितरच ही सगळीं घरां पडटा. आनी हेच पद नोटिफिकेशन आमी आतां पळयलें, त्या नोटिफिकेशन प्रमाणे ही जागा ऑलरेडी सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्या. सो ह्या लोकांक अजून पर्यंत थोड्यांक खबर ना की बाबा आपली घरां एक्वायर जाले आनी तांचें फ्युचर कितें तोच खबर ना. सो अशे तरेची परिस्थिती, येदांतरी परिस्थिती हांगा आसा. आमी भोमाच्या नागझरवाडो हांगा आसा. नागझरवाडो हो एक दाट घरां आसा हांगा, जवळ जवळ 64 घरां ह्या वाड्यार आसा. आनी ही सगळीं घरां ह्या हायवे खातीर अफेक्ट जातले अशें म्हणटात. सो आमची हांगा सगळीं नागझर वाड्या वयले लोक हांगा आसा आनी तांकां भंय पडला की तांची घरां ह्या हायवे खातीर वचपाची शक्यता आसा. आनी अजून पर्यंत कोण मान्य करना आनी कोणूच खंयचोच सरकारी ऑफिसर येवन तांकां सांगना की बाबा हे तुमचें घर एक्वायर केलां. पूण तांणी ऑफिशियल गजेटार पळयलां. हांगा म्हजे कडेन एक ऑफिशियल गजेट आसा आनी ह्या ऑफिशियल गजेटा प्रमाणे ही ह्या एरियेंतली जमीन ऑलरेडी गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्या. लोकांक खबर ना तांची परिस्थिती कितें आसा, तांची घराची स्टेटस कितें आसा हो तांकां खबर ना. 64 33 घरांक खंय ऑफिशियल स्टेटस आसा, कारण तांची जमीन तांच्या नांवाचेर आशिल्ली म्हूण तांकां नोटिसीस आयल्या. बाकीच्या घरांक सरकार इवन आसा म्हणून सुद्दां मान्य करपाक तयार ना. सो ह्या परिस्थितीन भितर हे लोक सगळे हांगा रावतात. फाटली कितलीशींच वर्सां टेन्शनान आसा, आपलें घर वतलें काय ना तांकां खबर ना. आमी आतां पळय, आमी तेंचे कडेन फक्त आतां लास्ट आमी झगडत आसा ते फक्त 2 डिमांड घेवन आसा. एक म्हणल्यार गॅजेट जें आसा तें आमकां डिनोटिफाय करपाचें आनी जो रोड आसा मदल्यान तेका बायपास करून दिवचो आमकां. म्हणजे मदल्यान गांवच्या मदल्यान न व्हरता तो सायडीनसून खंयच्यान तरी व्हरचो. म्हणजे ताका ऑप्शनूय आसा तशी, ती तांकांय खबर आसा. आमी म्हणटात 60 मिटर हे हो पॉयंट तो पॉयंट आमकां हांगासर ऑन ग्राउंड दाखयल्लें न्हू तेंच्यांनी, नाल्यार आमकांय कळटलें आशिल्लें कितें वयता आनी कितें ना तें. ते तशें दाखयना आमकां. ते फक्त 3 घरां वयतली, तुमची घरां वयचें ना इतलेंच सांगता. पूण तो पॉयंट आमकां अजून मेरेन दाखोवना. ही गोश्ट कशी आसा, जेन्ना आपल्या घराचेर आपल्या गांवचेर येता तेन्ना पळय जे फील जाता न्हू, आनी ते हितून जो एक हे येता पळय नेट, तो नेट आमकां फील जालें कितें आमची घरां आसा तितून, आमी आमचो गांव आसा. म्हणजे ते मनानसून दिसता आनी आमी त्या खातीर मनानसून लढटा. विचारूच करप म्हणल्यार ते आमकां तो विचारूच येयल्यारूच मनान दुखता. आनी ते रियलिटीन जरी तशें जायत नाल्यार परिस्थिती आमची कशी जातली ती हांव तुका आतां सांगूंक शकना. विशय कितलो सिरियस आसा आनी कित्या खातीर हे इतले लोक झगडटात आनी रस्त्यार आयल्या हे पळोवपा खातीर हांगा आयिल्ले. आनी आतां आमकां पळयतकीर कळ्ळें की हो विशय दिसता तितलो सोंपो ना. आनी सादी गोश्ट, सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ट्रान्सपरन्सी. सरकार खंय तरी दाखय लिपय करता आनी हाजे खातीर तो एक तरेचो अविश्वास सरकारा भितर तयार जाला. आनी जो पर्यंत सरकार हे येवन हांगा लोकांक दाखोवची ना की हो प्लॅन कितें आसा, रस्तो खंयच्यान वता आनी कितें खंयची घरां वतलीं, आनी हे जो पर्यंत लोकांक सांगपाना तो पर्यंत लोक सरकाराचेर विश्वास दवरपाचो ना. आनी एक तरेचो अविश्वास लोकां भितर तयार जाला आनी ताजे खातीर हें सगळें एजिटेशन चालू आसा. आनी तातूंतल्यान एजिटेशन आनीक वाडपाची शक्यता आसा. जो हें दुसरें नायलॉन सीक जावची न्ही ताजे खातीर सरकारान आतां तितले बेगीन येवन लोकां कडेन भासाभास करची, लोकांक विश्वासान घेवचें आनी तांकां दाखोवचें बाबा हो रस्तो आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे जो बायपास ते मागता, कारण कितेंय जालें जाल्यार हांगा जर आमी पळयतकीर एक आमकां दिश्टी पडलें की कितेंय जालें जाल्यार 4 घरां वचची ना, हांगा खूब घरां वतलीं, हें हातूंत भितर कांय दुबावूच ना. सो जर लोकांक हीं घरां वाचोवपाक शक्य आसा, कारण बायपास रोड आसा ऑलरेडी, हाजे पयलीं सरकारान हो प्लॅन काडिल्लो, तो सडनली खंय तरी स्क्रॅप जालो. सो बायपास रोडान जर हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता जाल्यार मुद्दम सरकारान तो परत एकदां बायपास करपा खातीर
प्रयत्न करपाक जाय, नाजाल्यार कितलीशींच घरां हाते भितर वतलीं. आतां ही 4 घरां खंयची ती आमकां खबर ना. ती फक्त अशें म्हणटात की 4 घरां जी वतलीं ती फक्त तांकां ऑफिशियल जमीन तांच्या नांवाचेर आसा अशीच घरां वतलीं. पण बाकीची अशी कितलीशींच घरां आसा हांगा जांच्या नांवाचेर जमनी ना. कारण हे चडशे मुणकार जे आसा कितलेशेच जनरेशन पासून ह्या भाड्यांचेर रावता, पण तांचे कडेन कागदपत्र ना, म्हणून तांकां सरकार तांची घरां मान्य करपाक तयार ना. ही दुर्दैवाची गोश्ट आसा. आनी हे जाता तितले बेगीन हो विशय सोंपचो आनी जाता तितलो बेगीन ह्या हाचेर पड्डो पडपाक जाय.